Ivan आमच्या बाप्पान आमकां पळयल्या, आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या. बाबोळी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. बाबोळी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. ये मिसा पॅन्सी, मरेलिया, सेल्वी आणि युजिन यांचे आत्म्यापासून पेटवतात. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे असो आणि तुमचे सोबे असो. मोहन भाव बहिणीनो, आज आम्ही भाग्यवान जुआ मरिया यांनी यांचे प्रभाव समर्पित आहोत. आम्ही ये मिसा बलिदाना सगळ्या यात्रिकांपासून प्रार्थना मागूया. जे परी भाग्यवान जुआ मरिया यांनी आणि आपल्या प्रजेची सेवा केली, तेच भाशेन आमकां सगळ्या यात्रिकांक देवाचे कृपेन रावून लोकांक तुमसार आणि मार्गदर्शन करून आदार मागूया. आम्ही गिरेत मागूया. आमच्या आणि आश्रमाच्या याज्ञिकांपासून हे मिसा बलिदानान म्हणतो घेवचे खातीर आम्ही आमची पातकां ओळखून घेवया. आम्ही सगळे म्हणूया. पातकेन सरपदवेता तें आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनाचें तणाव सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ह्या पासत बाकीन सदांच साकवार मरे सगळे देवदूताक आनी भक्ताक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सोडपद वेदर देव आमची काकूट करूं आणि आमची पातकां बक्षूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर. प्रार्थूया. सर्वेश्वरा आमची दयाळ बापा, भाग्यवान जुआ मरिया यांनी तुवें पर्ये गोडवणेचे कृपे बरवले आणि वाट चुकोवन गेल्या शेळयेचे तुजेशी परतून हाडून आणि तुजे पर्जे सोबीचे वाटान सोडून व्हरून सासणाची आणि शेणेपणाचे सुज्ञानी येतोळय. तेच घेऊन आमचे याज्ञिक जेसू सारखे बरे गोवळणी जावं आणि ताचे संगाता आम्ही सगळीं आमच्या भाव भयणांच्या आत्मीक बरेपणापासून नवे उगडून सासणाच्या हातान पावून आमच्या सोमिया ये आम्ही मागता. आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेसू ख्रिस्ता वरवीं तो बरे देव तुझे सुवे पवित्र आत्म्या एकपणान जियेता आणि रासूल चडयता सासणाच्या सासना. आमेन. लोकगणतीच्या पुस्तकावेले वाचप. लोकां बरोबर ऐकताले विदेशी खाणाक कितले आशिल्ले की इस्रायलिकांक लेगून शीत उलोवंक सुरू केले. ताणें म्हणलें, आमकां खावंक कितले मांस आसले जाल्यार आमी इजिप्ताक कुक्याक माशली, तवशी, कागी, चिप्पां, पिया आनी लसूण खावंक आसले
आसल्या पूण आतां आमी हांगा खावंक नासता सुकता माना शिवाय हेर कितें हांगा पळोवंक मेळना माना करपिल्ले करीत आसले आनी ते पळोवन भुकल्याच्या खाणा भाशेन दिसताले लोक ते एकठांय करून हाडटलो आनी दांत्यान दळून वा मुठल्यान काडून ताचे पीठ करतलो उपरांत ते उकडून तांच्यो भाकऱ्यो करतलो तांकां तेल मिश्रीत पिठाचे भाकरी करून दिसले राती शिबिराचेर दव पडटना ताचे बराबर मानाई पडटले मोजे लोकांचे शीत आयकले हेर कुटुंब तंबाच्या दारा लागीं रावून शीत उडयतले सरेस्वराचो खोल पेटलो आनी हेर पळोवन मोजेन गंतीश जालो ताणें सरेस्वराक म्हणलें तूं तुज्या सेवकाक इतले कश्ट कित्याक दिताय तुवें त्या सगळ्या लोकांची वजेन उजेर हरिशीन करून हांवें कितें मानवालें कितें केलाय तांचे गर्भधारण केल्लें हांवें न्हय तांकां जल्म दिलो हांवें न्हय तर तांकां म्हजे वेगेन घेवन एक पोसक्या बापायन एका बाळशाक भावयले परी व्हावून तुवें तांकां पुर्वजांक वाचयलेल्या देशाक हांवेंच व्हरूंक जाय म्हूण म्हाका कित्याक सांगताय ह्या सब लोकांक घेवन सैत मास म्हाका खंय लागता कित्याक ते म्हाका खूब मारून सांगतात आमकां खावंक मास दी ह्या सब लोकांक वावूंक व्हरूंक मुजान जायना कित्याक ताची जडाय मुजे ताकीच्या ही वतली जालाय तुवें म्हाका तेजेर चलोवची जाल्यार हांवें म्हाका जिवेशीक मारल्यार उपकार जालो अशें फुडें हांवें केलीच असली खंत बेजराय सोसूंक जायना म्हूण ना देवाचे उतरे देवाचे ओळखकार जवाब देवांचे बोळ आनंदान ताका वाखाणुया देवांचे बोळ आनंदान ताका वाखाणुया मुजे परसेन मुज्या उतराची पर्वा केली ना इस्रायलींतान मुजी आज्ञा खारतेपणान मानली ना देखून तांची नीट हटी काळजां पळोवन आपणाक जाय तशें तांणी करचें म्हूण हांवें तांकां तांचेशी सोडली जवाब देवाचे आनंदान ताका वाखाणुया मुजे परसेन मुजी मात आयकले जाल्यार इस्रायलींतान हांवें दिल्ली वाट धरली जाल्यार एकूच फरक तांच्या दुस्मानाक हांव जिखतलो आसलो तांच्या वेन्यान म्हज्याच हातान मान घेतलो आसलो जवाब देवाचे बोळ आनंदान ताका वाखाणुया सरेस्वराचे दुस्मान ताका पांयांक पडटले आसले ताचे गुलामपणान सदांकाळ उतरले आसले पूण तुमकां जाल्यार बऱ्यांतलो बरो गोव दिवन हांव पोसलो आसलो आनी खडपांतल्या वाव्यान तुमकां दादोशी केलो आसलो जवाब देवाचे बोळ आनंदान ताका वाखाणुया सर्वेस्वराक जय सर्वेस्वराक जय सर्वेस्वराक जय जय सर्वेस्वराक जय सर्वेस्वराक जय सर्वेस्वराक जय जय हुंड्याच्या वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस येता सर्वेस्वराक जय सर्वेस्वराक जय सर्वेस्वराक जय जय सर्वेस्वराक जय
सौम्य. अध्याय 14 कोणी 13 ते 21. स्नानदाता स्वामाच्या मरणाची खबर ऐकल्या उपरांत जेजू थंयचो भायर सरलो आनी मंडळार बसून एकलो रावचे खातीर एक सुरे स्वातेर कडसरून गेलो. पूण हे लोकांक कळटोच नगरांनी थांब ती ताचे फाटल्यान पांय वाटेन चलोन गेली. व्हड्या वेळो देवन ताणें पुष्कळ लोकांक भेटलो आनी तांचे चुरचुरे धरून तांच्या वायट तरांक बरी केली. तिनसांजां ताच्या शिसांनी लागीं चलोन म्हणले, ही एकसुरी स्वात आनी सांज जावन गेली. म्हणटच लोकांक घालून दी, ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खावंक विकते घेवन दी. जेजून तांकां म्हणलें, तांणी वयची गरज ना, तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. पूण तांणी प्रतिपाद केलो, 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो काडून आमचे लागीं हांकां कांयच ना. ताणें म्हणलें, ती हाडून म्हजे कडेन दियात. लोकांक तोंडाचेर जेवण बसोवंक लायल्या उपरांत 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो आपल्या हातांत घेवन ताणें स्वर्गाक दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासून ते उंडेर मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वाडले. सगळीं जेवली आनी दादोशी जाली आनी उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले. 12 उपकोण बदलोल्यो पाडल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांक बरी नासतना जेवलेले दादले सुमार 5000 आसले. जेजू क्रिस्ताचे शुभवंत मागणे वखणी तुका क्रिस्त. Gityu-Yasi 18. याज्ञिक समोर पिता आमचे मन समर्पूया. आत्मिक गुण तयार करता काळजा आमची तयार करूया. याज्ञिक नाथा रस पेटयता आम्ही आमची जिरगे ठेवूया. क्रिस्ता रगत कोंदिता पिवूंक आमी आयती जाव्या. स्वर्गीचे बोट्टया जातले भुगतान मारूंक लागीं सरया. क्रिस्ता रगत पिवून जातले आमच्या आत्म्याक दादोस करूया. म्हजे भाव भयणीनो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान सोडपत वेला देव बापाक मानून स्पेसाक म्हाका हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मनवीक आमच्या नेके पोसवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा पासून जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां वेदेंतां ते बळी वरवी आमी तुका सोडे गोपाळ बलिदान जावन मेळोवनी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. आमी काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्परात आयबात. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोडपत वेदळा आनी सासणाच्या देवा, सोडपताळी आनी सोडपताय आमी तुका दिनवासून फावो. तो कायदो निरीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रेतीक तुवें मनशाक रचलाय. नितीक ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं दोयेंत ताका सोडयले. ताचे उद्देशीक देवतो आनी सगळीचो सगळो दरबार तुजी गोर महिमा वागातात. तांचे संगाती आमचे धाडून मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान उत्सर्गीत तुका सय सय. सर्वेस्पराचे नांव येता ताका सय उत्सर्गीत तुका सय सय. बापा, परोस तूं पवित्र,
देखून सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुझे पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावून ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपले कुशेन कोश्ट मरण सोसून वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो दुखां दिवसलो तो म्हणलो तो आपल्या शिष्यांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पणची तेचपरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली दुकान नोग्या दिवसलो ती आपल्या शिष्यांक दिली आनी म्हळें तुम्ही सोमेस्त घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणीक कुराराचे हे रोग पातकांचे भक्षोणे नरच्यात तुमचे पासो आनी सोमेस्त मनशा पासो ते वारतले हे म्हज्या उरासा परत तुझ्या गुस्सा आनी पुण्याच्या अनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयले सौम्य संवसाराच्या सुरुंडारा आमची सोडवण कर बापा जेसूच्या मानाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उदास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळ तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन आनी तुजे सेवा करून आमकां फाव केल्या देखून आमी तुका दिवसता आनी जेसूची कूड आनी रोग सगळ्या आमा सुमिस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकताय करून आमी नम्रतायेन मागता स्वामीश्वरा आखे पृथ्वीचे विस्तार तुझे पुढे सगळे सुख आसता आणि देव आमच्या भागवत बाबा देवीक आमच्या आत्माली बाबा आणि सगळ्या यात्रिकी वर्गाला पुनर्जन्माचो भरोसो दवरलेल्या त्या आमच्या भावांची काकूट तांकां जेष्ठे मेल्या सुमेस्तांक तुजी परजोळी तुका पावलो पावलो आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता आमकां बरे देवाचे माये सांगाती भाग्यवान सुजय सुकोती भाग्यवान धर्मदूता भाग्यवान जॉन लेवी आणि भाग्यवान जूग भाग्यवान दैवनी भाग्यवान संदेश आणि सर्वकालीन तुका मानवल्या सगळ्या मुक्ताबरोबर शासनाच्या सुखात आमकां वाडटली तांच्या सगळ्या तुजी महिमा आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या उद्दारावरवी त्या जेसू वरवीं त्या जेसू संगतान त्या जेसू काय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपद वेदार बापा स्वर्गंतन आनी वैभव तुका शासनाच्या शासनात आमेन आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मना करून आणि शिकवलेले प्रार्थना देव म्हणूया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज्य आमकां तुजी कशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपवतो प्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बोगस आनी आमकां तायणी पडू दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतल्यान आमकां निवार दया करून ही जिवितांत सुवेस्ताय आमकां दी सर्गीच्या सुखांत आनी आमच्या सोडवणारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परवंशान वतयता तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पाकांतल्यान सुटय आनी सर्व आकांतल्यान वाटाय कित्याक आसती पदवी आनी महिमा तुजे शासनाच्या शासना सौम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पापांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भावदर्शक दिश्ट काड आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवट सांबाळ जो जियेताय आनी रासोड सोडयता शासनाच्या
आमकां तुमचे सवय आसूं आनी तुमचे सवय आसूं. एकमेकांक शांती दिया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळीचे जेवणात आपयला ती सुद्धा ही सोमियाक वेन म्हज्या तरेचे म्हाका खावना तुमच्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थूया. देवा आमच्या मुगाळ बापा, या सर्गीच्या देणी वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवन आनी कोट्यान भरलेले सर्गीचे वाठार सोदोंच आमकां राव आनी अशे सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवय आसूं आनी तुमचे सवय आसूं. सर्वोद वेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वाचून या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. देवा दिवस देवा कार्ग जेजू संगी आमकां वेचून. देवा दिवस देवा कार्ग जेजू संगी